नमस्कार, हांव म्हापसा बोडगेश्वर शेतकरी संघटनेचो अध्यक्ष आणि म्हज्या कुशीक म्हजो शेतकार भाव जो आसा अशोक नारायण नागवेकर नायक आहा तो आमचो भाव सोशल वर्कर उदय मालदार. सो आयज प्रेस एड्रेस करपाचें कारण कितें की पयर एक टेंडर फ्लोट जालें म्हापसा कदंबा बस स्टँडाचेर. तेतूनसून हो जो आमचो भाव जो आसा न्हू तो पयलीं तुमकां 2 मिनटां कितें सांगतलो. हो एक शेतकार भाव हांव अशोक नारायण नागवेकर. आमचे नवीन कदंबा स्टँड आतां बांदलेलें आहा पळय, थंय आमचो 2000 स्क्वेअर मिटर जागो आहा. तो आमकां गव्हर्मेंटान सांगलेलें ते तुमचो जागो आमी घेता आनी नवीन बांदता, तेच्या उपरांत तुमकां पयशे आमी मेजतले आनी कितें शॉपां बी तुमकां दितले अशें सांगलेलें. पण आजून पर्यंत आमकां तेचे रिप्लाय कांयच ना. आमकां कांय लेटर ना, कांय ना. हे बांदतात आनी नवीन स्टार्ट करीत आहा पण पयसो आमकां आजून कांय मेळूंक ना. आनी आमचे शेतकार लायणीचे आहा, ते शेतकार म्हणटा आमकां कांय ना, अशें करून आमी सगळे शेतकार उगीच पडल्या आनी आजून कांय पयशे ते दिवपाक तयार ना. आनी आतां नवीन कितें बांदता म्हणून आयकलां ते बी आतां हे पयशे मेळटा काय आजून काय म्हाका कांय सारकें खबर ना. आनी आमकां अशें करून अशें सामकें उगीच दवरलेलें आहा गव्हर्मेंटान. कशें जालां की गव्हर्मेंट ऑफ गोवा टेंडर फ्लोट केलें आनी भितरसून आमचे पयलींचे आमदार स्टार्टींग पासून आमकां गोवा स्वतंत्र जाल्या उपरांत आमकां म्हापशेचो पयलींचो आमदार पयलींचो लेट बाप्पा टोपले, गोपालदास मयेकर, भांगिडी पानकर, श्यामसुंदर नेमकी, बाबू दिवकार आनी ऑफकोर्स आमचो बाब सुरेन सिडसाट. हेच्या कारकिर्दींत तुमी जर म्हापशेचें डेव्हलपमेंट जर पळयत जाल्यार तेच्या कारकिर्दींत जे म्हापशेचे डोंगर, कबिजाचे जमिनी ह्यो सेफ आसल्यो आनी बाजार जो म्हापशेचो आसलो पोर्तुगीज काळांत मारलेलो तेच्या काळांत सेफ आसलो. भितरसून व्हडले व्हडले ट्रक वयताले. मदीं आयज जे म्हापशाक कंजेशन जाल्लेलें आहा पयलींचे मार्केट आनी आतांचे फ्रांसीस डिसोजाचे कारकिर्दींत फ्रांसीस डिसोजा आनी जोशुआ जाल्या उपरांत म्हापसा मार्केटाची कंप्लीट वाट घेतलेली आसा. परत म्हापशेचे दोंगर जे खाली आसले फ्रांसीस डिसोजा म्हापशेचो MLA जाल्या उपरांत अख्खे दोंगर तेणी आयज जे आसा हो म्हापशेकारांक तेणी आयज कांयच दवरलेलें ना. म्हापशान दोंगराची घरां बांदली, मोसोंडी कॅप्चर केल्यो. मोसोंडी ज्यो आसल्यो सरकारान आमकां जी दवरलेल्यो मोसोंडीन सुद्दां तेणी स्वताचें आस्थापन तयार केलें आनी भितरसून मोसोंडी सुद्दां तेणी सोडूंक ना. आतां तेजें इतलें सोंपोवन शेवटी बाजार सोंपोवन तो शेवटी आमच्या बस स्टँडाचेर पावलो आयज. आनी आयज सरकारान आमचो कदंबा बस स्टँडाक लागून जागो घेतली, सरकाराक जागो जाय म्हणून. आनी भितरसून तेणी कितें केलें आतां मेन गजाल तो जागो कमर्शियल करून आतां PPPच्या मॉडेलाचेर कोणाक तरी तो बांदला, वापरा आनी परत रिटर्न करा. म्हणजे ट्रान्सफर लास्टाक तेणी यूज करून 40-50 वर्सांनी परत आमच्या गव्हर्मेंटाक दिवपाचें म्हणून ते भितर करता. 40-50 वर्सां थंय आनी ह्या 30 ते 40 वर्सांत म्हापशा शहराची परिस्थिती पयलीं कितें आसली आनी आयज कितें जालें आनी 40 वर्सांत म्हापशा शहर कशें आसतलें. परत आमचे सरावंडींग आमची शेतां आसा, सरकाराक जाय म्हूण सांगतले, परत आपणाक जाय म्हूण सरकाराक सांगतले आनी PPPक दितले, PPPच्या मॉडेलाचेर दितले. पूण ह्या सरकाराचेर आमी विश्वास कसो करपाचो म्हणून तेणी म्हापशेकाराक हांव सांगूंक करता आनी म्हापशेकारांच्या वतीनसून तरी हांव एक म्हापशेचो सिटीजन आनी शेतकरी संघटनेचो अध्यक्ष आसल्या कारणान म्हाका तरी दिसता हो सरकार फुडें आपणाक सरकाराक जागो जाय म्हूण घेतलो आनी PPPच्या मॉडेलार दितले. पूण आमी हांकां सरकाराचेर विश्वास ना. हो जो प्रोजेक्ट जो येतलो आतां नवो PPPच्या मॉडेलाचेर तो कमर्शियल झोन तयार करता तो सरकार आतां 300 FAR. 300 FAR म्हणजे कितें? तो आज 30,000 स्क्वेअर मिटराचेर 300 FAR जर पळोवंक जाल्यार 90,000 स्क्वेअर मिटर प्लस तेजी बाल्कनी प्लस तेजी आनी खंयची पॅसेज धरून 1,20,000 स्क्वेअर मिटर बिल्डअप येतले. जवळ जवळ 300 ते 400 शॉपां पॅरलल टू म्हापसा मार्केटाक येतली कळ्ळें. आनी ताका खर्च कितलो तो सांगता आतां म्हापशेचो आमदार किंवा पेपराचेर येयल्ले त्या प्रमाणे की 62 कोटी ते 64 कोटी बांदकामाक खर्च आसा म्हणून तो सरकारा कडेन पयसो ना. म्हणजे PPPच्या अंडर जो प्रायवेट जो कोण बांदतलो बिल्डर तो खर्च करतलो आनी 350-400 कोटी कोणाक फायदो जातलो बिल्डराक जातलो. म्हणजे
इकलो जर फायदो जर त्या PPPच्या बिल्डराक जर फायदो जर आसा तर सरकार स्वताहून कित्याक लागून बांदिना. पण आमकां बांदपाक विरोध आसा कित्याक लागून आमची म्हापसा म्युन्सिपालिटी शॉपां आसा, शॉपकार जे आसा 300 ते 400 का 500 आमची शॉपां आसा म्युन्सिपालिटीन. 500 तरी शॉपां, जास्त शॉपां आसा. जास्त शॉपां आसल्या कारणान कॉम्पिटिशन कोणाक जातलें. नवे मॉडेल जर बांदल्या उपरांत ताका पार्किंगची वेवस्था आसतली, बसी स्पेसीस आसतली, सगळे फेसिलिटीज आसतल्यो. पूण त्या बस स्टँडाचेर नवे जर मॉल येयली, नवी शॉपां जर येयली, नवे एट्रॅक्शन जाल्या उपरांत थंय कित्याक लागून बाजारांत कोण वयतलो, तरी चलपाक वाट ना. पूण हांगा कॉम्पिटिशन जाल्या उपरांत म्हापशेचे ओरिजिनल शॉपकार जे आसा तांकां गिरायक कशें जातलें, ते कितें करतले, टॅक्स कशे फारीक करतले म्युन्सिपालिटीक आनी भुरगेपणाक कशें बसतले. ताका लागून सरकाराक जर आयज म्हापशेच्या आमदाराक जर डेव्हलपमेंट जर दिसता, तेणी जे कावन्सिलचे निवडून जे दिल्लेले आसा आनी कावन्सिलान रेजोल्युशन जे पास करून घेतलेले आयज आसा ते कोणाकूच कॉन्फिडन्साक म्हापशेकारांक घेवंक ना. आनी म्हापशेकारांनी तांकां निवडून कितें लागून कावन्सिलाक दिल्लेले आसा की वॉर्डान काम करपाक, वॉर्डांनी रस्ते, गटरां, स्ट्रीट लायटी ज्यो कितें आसा गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी आसा त्यो घेवपाक. तुमकां बाजाराचे कुशीक नवीन बस स्टँड बांदपाक तुमकां आनी 500 शॉपां, 800 1000 स्क्वेअर मिटर शॉपां, 1000 शॉपां बांदपाक तुमकां निवडून दिवंक ना. आमी निवडून दिला हे म्हापशेकारांक कळपाक जाय न्ही. हे कावन्सिलर सांगता एक आनी करता एक म्हणून. जाल्यार कावन्सिलरांनी हेजे प्रेस एड्रेस म्हणून सांगूंक जाय की शॉपां 25 शॉपांच्या वयर शॉपां येवची ना म्हणून तेंच्यांनी म्हापशेकारांक बरोवन दिवंक जाय, एफिडेवीट दिवंक जाय. आनी म्हापशेच्या आमदारांक सांगूंक जाय की 25 शॉपांच्या वयर PPPच्या मॉडेलाच्या वयर शॉपां येवची ना म्हणून. आमकां बस स्टँड करता, नवो स्टँड करता जाल्यार आमी वेलकम म्हणटा. पूण सरकारान जागो जर गव्हर्मेंटाक जाय म्हणून घेतला आनी PPPच्या मॉडेलाक जर दिलो जाल्यार आमचो ताका विरोध आसा. शॉपां नवीन 25 वयर जावंक फावना. पार्किंग एक घेयात तुमी जर PPPच्या मॉडेलार दिता, पण पयशे जर मोडटा जाल्यार जोडटलोच तो. पूण जो आयज सरकाराक फोटोन करता पूण PPPच्या मॉडेलासून जावं रे, तो जवळ जवळ 350-400 कोटीचो जोडटलो कोण तो. जर ताका 60 कोटी खर्च जर आहा जाल्यार 4 कोटीन ताका फायदो जालो न्हू. 4 कोटीन जर फायदो जर तो PPPच्या मॉडेलाक जर दिवन जर करता जाल्यार सरकार आपलो फायदो कित्याक लागून घेवची ना. सरकारान आपलो फायदो करून घेवंक जाय न्हू. पूण म्हापशेचो आमदार त्या बिल्डराचो फायदो कित्याक लागून पळयता. एक ट्रान्सपरन्सी दवरता आमी सांगलेली म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर रेजोल्युशन पास करून आपूण लोकांक सांगतलो ट्रान्सपरन्सी दवरतलो म्हणून. कित्याक लागून ट्रान्सपरन्सी दवरिना. शिवन झोन केल्या उपरांत 300 FIR जातली. 300 FIR जायना पूण म्हापशेंत जे शॉपां जी आहा तांकां पयलीं एक शॉप जर बांदली जाल्यार एक ताका पार्किंग दिवची पडली, तांकां पार्किंग दितले. 400 जर शॉपां जर बांदली जाल्यार 400 पार्किंग तांकां गेली मरे. पूण आमकां कितें, आमचे बशी आसतल्यो, बसकार आसतले, तांकां पार्किंग जाय पडटली. म्हापशेचे लोक खंय वयतले. पूण आयज कन्सेशन इतलें जातलें न्ही. तो म्हणटा म्हापशेचो आमदार ट्रान्सपरन्सी दवरता जाल्यार आमकां म्हापशेकारांक कावन्सील आनी म्हापशेचो आमदारान आमकां म्हापशेकारांक हेजेर सांगपाक जाय आपले हे जे नवीन बस स्टँड जो बांदतलो तेजी शॉपां कितली येतली. म्हापशेकारांक इफेक्ट जावचो काय इफेक्ट जावचो ना. शॉपांक इफेक्ट जातलो तर हांव तरी मुख्यमंत्र्याक ह्या सांगता की तुजे सांखळे बाजारांत तुजी शॉपां आसा. सांखळे बाजाराच्या कुशीक जर अशी जर शॉपां 300-400 शॉपां जर येयली जाल्यार सांखळे मार्केटान जी शॉपां जी आहा तांकां गिरायक जातलें काय जाता. हे मुख्यमंत्र्याक पयलीं सांगपाचें की म्हापशेचो आमदार हेजेर कित्याक लागून उलयना. आमचो हेजेर निशेध आहा आनी शेतकाराच्या वटेनसून जे आमचे शेतकाऱ्यांक आज पासून पयशे मेळलेले ना. सांगलेले तांकां शॉपां दिता म्हणून आज पासून शॉपां दिल्लेली ना. सरकार आपणाक जाय म्हणून जमीन जर सांगता जाल्यार PPPच्या मॉडेलाक कित्याक लागून दिता. हेच्या फुडें सरकाराक आमकां जर गरज पडली, सरकाराक जागो जाय हेजे फुडें बस स्टँड बांदून जाल्या उपरांत आनी कसली गरज जर जाय पडली जाल्यार सरकाराक जाय म्हणून आमकां विश्वास पडचोच ना. आमी ऑनरेबल हायकोर्ट जे आसा आनी जे बरे जाणकार जे आहा, कोण लिगली कोण विचार करता आनी बरे जर म्हापशेकार जर आसा जाल्यार हे सरकाराक जागो जाय म्हणून जर सांगलें जाल्यार आमी कित्याक लागून दितले. घेतल्या उपरांत PPPच्या मॉडेलाचेर जर घेतात. मोपा एअरपोर्ट तसोच केलो. सरकाराक जाय म्हणून जागो घेतलो तेंच्यांनी आनी काडला आनी तो PPPच्या GMRाक दिलो. तर तुमचे कडेन कॅपेसिटी जर ना सरकारा कडेन मानपाक जाल्यार तुमी लोकांचे जागे कित्याक लागून घेता. जर दुसऱ्यांक जर दिता जाल्यार प्रायवेट रेटीन आयच्या रेटीन ह्या शेतकारांक तुमी पयशे मेजपाक जाय. आमकां प्रत्येक गोंयकारांक आमी हें करता कित्याक सरकार आपणाक जाय म्हणून सांगता आनी PPPचे मॉडेले दिता आनी ते बी 35 ते 40 वर्सांक दिता. 40 वर्सां कोणीच पयलेली ना. तुमकां आमी 5 वर्सांक निवडून दिलेले आहा. कावन्सिलर किंवा पंच किंवा आनी कोणाक तुमकां 5 वर्सांक निवडून दिता जाल्यार तुमी 40 वर्सांक लोकांक जागो कसो दिता गोंयकारांक जाय म्हणून. सरकाराक जाय म्हणून सांगता जाल्यार तुमी बांदात मरे. जर तुमचे कडेन पयशे जर ना जाल्यार तुमी कशे एक्वायर करता. तुमी जर एक्वायर करता जाल्यार सरकारान बांदलेले जाय आमकां जाय पण भायल्या लोकांक नाका. PPPचे मॉडेल तुमी दिवं नाका. कित्याक लागून आमकां रेट ती मार्केट रेट जर तुमी दिता जाल्यार गोश्ट वेगळी आसली. हें आमकां सांगपाचें आहा. हांव सरकाराचो निशेध करता आनी म्हापशेच्या आमदाराक हेजें स्पश्टीकरण दिवपाचें हांव मागता. देव बरें करूं.